नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. 2022च्या इलेक्शन्सान आज जवळ 4.5 वर्सां जायत येयली आनी 7-8 म्हयन्यांनी परते विधानसभेचे इलेक्शन आसतले. 22 लोकांनी जवळ जवळ 12 काँग्रेसचे आमदार निवडून दिल्ले. तितूंचे 8 जाण शेण खाल्लें, लोकांक पानां पुसलीं, देवांक फटयले आनी सरकारान गेले डेव्हलपमेंटाच्या नांवा खातीर लोकांचो विश्वासघात केलो. तोच विश्वासघात येणाऱ्या काळानूय जावपाचो आसा. जनता जनार्दन म्हणटा, पण जनतेक फसोवपाचें काम हे राजकारणी करता. गेली 10 वर्सां म्हाका दिसता सगळ्या पार्टीच्या आमदारांनी सत्ता भोगिल्ली आसा हेवटेन तेवटेन उडक्यो मारून, आनी जनता फक्त आपले तमाशा पळयता, तेच्या कडेन कांयच करूंक शकना. आज डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचो मुख्यमंत्री आसा. गेल्या टर्माकूय तो काँग्रेसीकूच घेवन मुख्यमंत्री जाल्लो, ह्याय टर्माकूय काँग्रेसच्या आमदाराच्या बरोबर आसा, मुख्यमंत्री जाल्लो आसा. आनी काल डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा कितें, आर्जीन जें घडलें पळय तें बरोबर न्हू, तशें जावंक शकना. एखादी पार्टी उबी करप ही सादी गोश्ट म्हणून बरोबरच हांवूय सहमत आहा मुख्यमंत्र्याच्या शब्दाक. तशें मुख्यमंत्री तो विचार केलो तो बरोबर आसा, पण जेन्ना काँग्रेस पार्टी फोडून जेन्ना तुमी भितर तुमच्या पक्षान जे आमदारांक घेतला तेन्ना ती काँग्रेस पार्टी कितें जावंक सोदी? विचार करा तुमी. हांव खंयच्या पार्टीचो सदस्य ना, पण एक सर्वसामान्य मतदार, एक गोंयचो नागरीक म्हणून म्हाजें मत व्यक्त करता. देवाकडे प्रमाण जाल्ले मनीस, एकामेकाक चोर म्हणणारे आमदार, एकामेकाक बलात्कारी म्हणणारे, कसले कसले आरोप करणारे सगळे मेळून आयज एक सत्ता चलयता. दुर्दैवी आमच्या गोंयचे जनतेचें आनी आमचें. आमी दोळे उगडून पळयता, आमी कांयच करूंक शकना. कित्याक 5 वर्सांनी एखाद्या आमदाराक आमी निवडून दिता, कितें ते विश्वास दवरता बाबा तो हेवटेन हुडकी मारचो ना म्हणून, आनी ते आपले कर्म करून हेवटेन तेवटेन हुडकी मारून आपले सत्ता भोगूंक जाय म्हणून, लोकांक डेव्हलपमेंट जावं, लोकांक विचारलें म्हणून सांगून ते लोकांक पिशान काडटा आनी दुसरे पार्टीक वयता. कसलें रे बाय? जें पळय गोंयांत चल्लेलें आसा तें खरचें येणाऱ्या काळान येता ते निवडणूक लोकांनी विचार करपाक जाय. बाबा आमी जेका मत मारता पळय तो परतूय आमचो दगा दितलो काय म्हणून. येणाऱ्या काळान जनतेन सावध रावचें. हे सगळे एकाच माळेचे मणी. देणे घेणे संवसाराच्यान जनतेक कांय पडना, फक्त आप भरो आनी लोक मरो एकूच एजंडा सध्या राजकीय पक्षांनी गोंयांत चलयल्लो आसा. देव बरें करूं.